आणि उत्सव जालो आमी खूब वर्सां मनयतात आणि हे फावटी आमकां 49 आणि फुडल्या वर्साक 50 वर्सां आमकां कंप्लीट जातली उत्सव करता आमी। हे आतां खूब भाविकांनी हांगा येतात, वर्सान वर्स साडी वाडत असतात। तिने पळयलां आसतलें आमचें कशें काम चलता आणि फुडल्या वर्सा आमचो असो टार्गेट आसा की बाकीची कितें कामां उरल्या देवस्थानाचे जावं राखणदाराचे जावं देवीचे जावं स्थापना करपाची हे फुडल्या वर्सा 50 जाता म्हणल्यार आमकां ते कंप्लीट करूंकूच जाय। आमचो सर बाबा आदोनवास हो पयलीं MLA आसा तेन्ना सुद्दां आमकां हेल्प करतालो देवस्थानाक आणि आतांय तो हेल्प करता, केन्ना ना म्हणना, केन्ना ताच्या ऑफिसान गेला ना घरा कडेन गेल्यार सुद्दां ना म्हणना। तशेंच सोशल वर्कर रुपयजी तेणेंय आमकां असो हेल्प केल्लें आसा आणि बाकीचे जे भाविका आसात खूब जाणांचे आसात नांवां घेवंक टायम ना आणि कितले तेणी एमावंट दिल्लो आसा तोय सांगपाक तितलो वेळ ना। तांकां सगळ्यांक ह्या देवस्थानाच्या वटेन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आणि अशेंच उत्सवाक येवचे। तशें आयज आसतलें आमचें आतां भजन जावन महाप्रसाद चालू आसा, फाल्यां आसतलें नाटकाचो प्रोग्राम आणि परवाय आसतलें नाटक, तर सगळ्यांनी येवचें। श्री कृष्णा देवस्थान त्यांची आज सुरवात जाला पूजा, सो आमी तसो वर्सां आपयताय आमकां तेजे कमिटी जावं गार्डन देवस्थान त्यांच्या आमंत्रण आमी आमंत्रण आमी पावले आणि हिंगा हांव आमचो हॉनरेबल MLA कडसानकान देवबाय म्हणटा आमच्या गांवांत येयला भेट दिवपाक आणि तेजे न्हू सदांच सगळे धर्माक तेजो आशिर्वाद आपल्या कडेन कितें जाता तो हिंदू मुस्लीम तें पडना, सो आपल्या कडेन कितें जाता तें सगळ्या धर्माक सो हेंच हांव ताका मागता की देवान तेजे जायती भेसांव घालून की युनिटी तो सांबाळटा, कॉन्स्टिट्युएन्सी तेणे युनिटी सांबाळ्या आनी ताका लागून लोक ताका वाखाणटा आनी ते पासून ही कमिटी आज हांगसर येयल्या पळय आनी तो बिजी आसतना देखून तो येयला हेका कारण ही युनिटी सदांच सांबाळपाक आणि येतो ती वर्सां येतो ते वर्स 50 वर्सां घडून हाडलें, सो देवाक मागता ताका 50 वर्सां करपाक ताका देवान जायते व्हडाक दिवन जायतीं वर्सां जालीं ते म्हाका इन्वायट करता हांव पांय पडपाक येता आनी सदांच जेन्ना म्हजो टायम येता तेन्ना म्हाका सदांच ताचो हेल्प आसा आनी हांव तो केन्ना रिस्पॉन्स करतना वचना। तांची जायते निवड आसा हे आमचे एक सायडीन म्हणल्यार जाता एक बेले एक कसो गांव भितर आसा आनी हो बरें जावचें हें म्हाकाय दिसता आनी तेंचे प्रॉब्लम जाता ताका आतां आमच्या भावान सांगलेलें आसा 49 इयर्स जाल्ली ऑलरेडी कंप्लीट जाल्ली आसा ही जोडा येत्या वर्साक 50 वर्सां भरता आनी म्हाका दिसता ते 50 वर्सां भरता म्हणजे हांव विचारला तेजे कमिटी 50 वर्सां ते बरें इतले उमेदीन आसा कित्याक 50 वर्सां ते सेलिब्रेट करपाक येत्या वर्साक रावता। हांव मागता तेजे लागीं जाता ती भाशेन ताणें येत्या वर्साक आमी 50 वर्सां बरी भाशेन करुया। जें म्हजे सायडीन कितें एज MLA एज हांव ZP आसतना देखून म्हाका जें कितें जाता त्या खोटान हांव जाता ते भाशेन आमी हेल्प करता आनी आतांय एज MLA म्हाका केल्लो आसा म्हजी एक कर्तव्य आसा जें म्हजे लागीं कितें जाता तें ताका दिवपाक हांव सदांच तेजें बरें आसतलो ते सदांच म्हजें बरें आसा हांव सदांच ताका बरें मागता आनी हांव समजता श्री कृष्णा देवस्थान हाका बरें आशीर्वाद दितले म्हणून।